काय म्हणटा आयज तुमकां हांव स्पेशल दाखयता कोण येयलो आहा तो आमगे थिंगा all the way from Goa. आतां एंट्री मारता मामी. काल रात पावल ती. कितल्या पावल मामी? 9 म्हाका आतां 9:30 7:30 LTT पावलोली ती. आनी ते आतां हांव सकाळ एलकेना पावोवपाक गेला आनी ती आपणागे काम करता थिंग सगळें मॉपिंग करपाचें. भयण ती येयलो आहाय आनी म्हगे ब्रदर इन लॉ येयलो आहा. ती आतां मातशें भायर सरलो आहाय. हांव जेवपा वयताय मामी. हाय सगळी कशे हाय मुंबयकारां गोंयचो लोक. तुका चोवपा सगळीं हॅपी जाताय व्हिडियोचेर. आमकां सांगताय जय हाय न्हू सगळीं बरी करा हाय नव्या वर्सा. आतां आसता ती थोड्या दीस हिंगा मगे. आतां आसता थोडे दीस आहा. एलकेनागे बड्डे आहा ती. फंक्शन. Function आहा. मुंबयेंतल्यान फंक्शन करता. आतां आमगे एलकेनागे बड्डे येवपा आहा. म्हाका भयण ती सद्या नाय घरा कडेन आनी सकाळ सावन आमी बिजी उरली मातशें. तो हांवें कांय ब्लॉगींग बी कांय केलें ना. आनी मागीर सोमतें दाखयता तुमकां. ती येयली म्हणटकीर चोयता येता जाल्यार व्हिडियोचेर मगे. सो आतां वयताय जेवपा. जेयन बी मागीर मातशें थोडें काम करता हांव. आयज अर्जंट थोडें घेवपा आहा मगे, तें स्टार्ट करतलें. आनी संडे एलकेनागे birthday. Go bring one slipper. Go, go bring one slipper. ए तेच न्हू ते आंबा ते कातरू मेळटा तसो ते न्हू हे न्हू ते न्हू. आनी ती न्हू आतां गोंयसान कितलो येपार घेवन येयला. हे मामी एक लुगोट घेवन येयलें म्हाका ब्लावजाचें आनी कितें जालें. सो येपार कितें सगलो भायर आहा, येपार सगलो भायर आहा. चोय सगळें अजून पासून हांव ओपन केलें ना. पिक्कल आनी चणे स्पेशल चिकी घेवन येयल्या मामी. चोय हेंय हा. ही मामी कुवाळे दोशू, कुवाळे दोश हाडले. आनी हितून कितें हांवें तांदूळ हाडले. आनी हें कितें मामी? ओय मामी, हे ब्लू बॅग आहा तें कितें? आं, तें कितें नेवरी हाडले मामीन स्पेशली कोण विलबरा म्हूण. आनी न्हू हें सगळें मिरानूय बीन कितें सॉसेजीस, मिरान सॉसेजीस हाडल्याय आनी चॉकलेट्स आनी कितें कितें येपार जायते घेवन येयलें ती येता आसतना हे पाटी. आनी एक स्पेशल पार्सल येयलें म्हाका गोंयसान डिलना गेलें. चोय डिलनागे पार्सल हें. हें सगळें चॉकलेट्स, चॉकलेट्स धाडलाय, साबांव धाडला आनी टुना, मीट लोफ टुना धाडला म्हाका तेणें स्पेशली. हें म्हाका लायक. आनी सामकी कितें सॅशे धाडलें तेणी म्हाका. जायते पार न्हू, जायते पार येयलो आहा आतां आमगेर. काजू बिया पॅकेटां एक पॅकेट, मागीर हिंगान एक पॅकेट आहा. चोय मिरान तेणी पॅकेट हाडलां काजूचें. सो न्हू जायते पार आहा. आनी भितू मामी बन्स हाडले मामीन तेणी, तें हांव तुमकां सांगपा विसरलें. बन्स न्हय गे मामी? बन्स हाडले तें सांगपा विसरलें हांव. बन्स आहाय आनी जिला बेकरीन एकलेज आहाय. आनी आनी कितें आहा गे हेपार न्हू जायते आहा. एक्चुली फ्रिजींकूय आहा जायतो, तो आतां हांव काडना आतांय. आनी आयज आमगे जेवण आहा फ्रायड रायस आनी फ्रायड रायस, फ्रायड रायस आनी सोरपतेल. आम न्हू आतां जेवपा एक्चुली आतां रावूं नाय कित्याक आतां भायर सरलो हांवें न्हू तांकां लेट जातलो. म्हाका जेयन मागीर मुगे काम जेया न्हू मामी. हांव जेयता आनी मातशें मुगे काम कॉमेस करता आनी मागीर तुमकां मेळटा. मागीर तुमचो कितू सबस्तान ती मागीर रांदिला सायबिणीचें जेवण पुलाव आहा. आनी हें कितें ती मागीर? Chicken chicken, chicken roast आनी चिकन चिकन करी. हा, नगेट्स not बाबा, बीफ कटलेट्स. एलकीन मजा येता बाबा. चोय तो वास घेवपा येता. वेज कटलेट्स आनी फिश आनी हे फेवरेट. आमी आयज कितू उलयताले हेजे पोक सोलांतले, पोक सोलांतले हे स्पेशली कॉल कोण केला? तिमायन. हा, तिमायन केला आनी मरेन तितू. सो 24थान न्हू मुगे तुगे सायबीण आलोली आनी आमी तेंगे थिंग येयलोली सायबिणीक. सो हें धाकटेशें तुमकां दाखयलां तेणें कितकोन डेकोरेशन केलें तें सायबिणीचें. बरें लायट्स बी घान आनी बरें केलें तेणें सगळें फुलांनी बीन बरें डेकोरेशन केलो तेणें. आनी ती मागीर आमगे न्हू इतलें यम्मी जेवण रांदिता, सामकें टेस्टी. आमकां सदांच तेगे जेवण लायक जाता. आमगे दिसा आमी सायबिणीक गेले ते तुमकां पोस्ट केले न्हू थोडेशे व्हिडियो. सो तो मुगे न्हू डॅडीगे भाव तितू मुगेलो आनी आमी सगळीं गेलो न्ही तेंगे सायबिणी त्या दिसा 24थार आनी एल्किनागे बड्डे आसलोली 25थार. सो एल्किनागे बड्डे म्हूण आमी सुबेज सामकें अशें करून कांय करूं ना. ती मिरा ती मुगे भयण बीन येयलो आहली न्हू, ताका लागून आमी केक बीन कट केली ती. तें हांव न्हू मागीर नेक्स्ट ब्लॉगान शूट करतलें. आनी तुमी डेकोरेशन चोयलां आसा न्हू, काय बरें तेणें लायट घायलाय तुतुगेर सायबिणीच्यो. आनी तो सामको न्हू बरो सामको डेकोरेट तेंगे. इवन काजरा टायमार न्हू ऑक्टोबरान तेंगे सायबीण आसलोली गोंया. सो इतलें बरें कितें डेकोरेशन केलोलें न्हू. हांव चोयता, म्हाका फोटो बीन आहा जाल्यार हांव घाता, नाजाल्यार म्हाका खबर ना आहा की ना तो, but I will see if I have, I will post over here. आनी तो सदां न्हू बरें डेकोरेशन आनी कितले लायट्स बीन घालून बरें केलां तेणें डेकोरेशन. आनी ती मायन यम्मी फूड, तेगे जेवण म्हणल्यार न्हू सामकें सदांच तेगेलें यम्मी. आनी डिफरंट वरायटीज, कितू वरायटीज तुमी चोयलां आसतलें, कितू वरायटीज आहा इतें थिंगा. So it was nice and we had a good time. मागीर तितीन बीन मेळ्ळें आमकां, कजन्स आसलोलीं आनी आमी सगळीं आसलोलीं थिंगा. So it was a we had a very nice time after a long time. आमी मेळ्ळीं न्हू आनी बरें दिसोलें, सगळी फॅमिली मेळ्ळी. आनी मागीर आमी जेवन बीन येयलीं घरा, कित्याक नेक्स्ट डे आमकां दोन ओकेजन जाली. एक तर एल्कनागे बर्थडे आनी मुगे निसागेलें confirmation in the evening. So मागीर नेक्स्ट डे आमगेलो बिजी आसलोलो, ताका लागून आमी सुबेज न्हू कांय करूं ना ही पार्टी बर्थडे. थोडेशे कितें पोस्ट आहा न्हू, ते हांव तुमकां नेक्स्ट ब्लॉगान शेयर करतलें. आनी hope you all are enjoying the video. Thank you for watching and God bless everyone. Do like, share and subscribe to my channel if you like the videos. Thank you.